वांगडी असतात त्यांनी सगळ्यांनी ग्राउंडाचेर येवपाक जाता. दीप प्रज्वलन जे आसा ते हांगा जाता आमदाराचे हस्तुके. त्याचबरोबर सिद्धार्थबाब गांवस देसाय, त्याचबरोबर आमचे मदीं वरुण बाब कुडचडकर आसात, तांचे हस्तुकी हो दीप प्रज्वलनाचो कार्यक्रम जो आसा तो चालू आसा. यश प्रभुदेसाय बीन आमचे मदीं आसात. सो यश प्रभुदेसाय दीप प्रज्वलन करतना आमकां दिश्टी पडटा. त्याचबरोबर आमचे मदीं नागेश मापारी आणि रुपेश बाब नायक आसात. तुम्ही दोघांनी मेळून हो दीप प्रज्वलनाचो भार सांबाळचो. निमणे सुवातेर ताळी ज्यो आसात त्यो मोठ्यान जावपाक जाय. सगळे मानेस आमचे मदीं आसा. चड वेळ घेनासतना नाल्ल फोडून या टुर्नामेंटाच्या हस्तुकेच नाल्ल फोडप जाता आणि नाल्ल फोडून सुरवात जी आसा ती हांगा जाता. ताळयो ज्यो आसा त्यो मोठ्यान जावनी आणि दीप बरें दिसता की भुरग्यांक जेन्ना हांवें सांगलें हें सिद्धार्थान सांगलें हो ग्रावंड केलो तेन्ना उमेद येयली. अशीच उमेद उरपाक जाय. टुर्नामेंट जाल्यार मागीर बंद जावपाक ना. हांवें तुका सांगलां सगल्यांक अशेंच हे टुर्नामेंट खेळून वयतले, प्रायज घेवन वयतले. फुडली फावटी हांगा टुर्नामेंट जाता पळय तर हांगा प्रायज जिखपाक जाय. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे कंडिशनाचेर आमी हो टुर्नामेंट केला. सो तेजे खातीर हांव सगल्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा. जे प्लेयर भायले येयल्या सगल्यांक ऑल द बेस्ट फॉर द टुर्नामेंट. मे द बेस्ट टीम वीन. आणि इतलेच मागता की जशें सिद्धार्थ बाबान सांगलें गांवचे खुबशे यूथ हा आणि वेगळे वेगळे हांगा विशय आसा. सगळ्यांनी आपणाचे जे टायम आसा जो स्पेअर टायम मेळटा हांगाच न्ही जाल्यार आनीक सायडीन जर जागो दिलो कोणाचो पत्रावाचो थिंगा आमी करूंक शकता. सो गरज पडली जाल्यार तांकां जाली जाल्यार म्हणजे वाडले जाल्यार हांव पत्रावाचो जागो म्हणल्यार पत्राव हांगा आसा ताका लागून हांव कांय म्हणना. पूण म्हाजें सांगपाचें कितलें आहा की आज तुमी हो जागो एक केला आणि आमचो लेट बाब रितेशाच्या नांवार हो टुर्नामेंट करता. एक तो बरो भुरगो आणि उमेदी प्राणी हांव ताका वळखता. अनफॉर्च्युनेटली आमचे मदीं तो ना जालो आणि एनी हांव आज तेजी यादिस्तीक वाडार गांवच्या लोकांनी तेजी यादिस्तीक हो टुर्नामेंट करून हाडला. तांकां सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता. कितें जाता की केन्ना केन्ना आमी रोखडे कोणाचे जे बरें केल्ले आसा रोखडे विसरता आणि मागीर ह्यो गोश्टी फुडें वचना. पूण एक जर रितेशाच्या नांवार जो आमी टुर्नामेंट करता रुपेश आसाच पूण रितेशाच्या नांवार टुर्नामेंट करता म्हणून हांव तुमकां मनांतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. एक खऱ्यांनी उमेद जाता ह्या टुर्नामेंटाक हाजीर रावपाक. खूब दीस जाले तुमी सगळे जाण पळयतात की कुडचड्या फक्त क्रिकेट टुर्नामेंटाच्या हे जातालो बॉल जाता पण त्या हातूंतल्यान एक वेगळी माहोलाक म्हाका दिसता सगळ्यांनी आमच्या हनुमान वॉरियर्साचे सगळे जे फॅमिली म्हणटा कित्याक फाटल्या दिसाक जेन्ना म्हाका याद जाता जेन्ना सांगलें जेन्ना बॅडमिंटन टुर्नामेंट बॅडमिंटनाक ग्रावंड केला हें म्हाका सांगलें आनी थोडेशें आमकां कितें तर जाय सुरवात करपाक हें म्हाका जेन्ना म्हाजे कडेन पावलें तेन्ना म्हाका खऱ्यांनी उमेद जाली की बॅडमिंटन खंय तरी पळोवपाक आमकां कमी जाल्लें अशें सारकें दिसता. पूण त्या हातूंतल्यान ह्या भुरग्यांनी आमच्या सगळ्यांनी एक प्रमोट करून बॅडमिंटन एक परत सुरवात करपाक एक प्रोत्साहन दिलें आनी दाखयताले एक उत्सुकता दाखयली. त्या हातूंत मनांतल्यान भरून येवन म्हाका दिसता त्या दिसा साकून एक सुरवात जाल्ली. त्या हातूंत परत हांगा बॅडमिंटन खेळपाक सुरवात जाली. बॅडमिंटनाच्या सगळीं भुरगीं एकठांय जावन मागीर टुर्नामेंट करया म्हणून एक खंय तरी प्रोत्साहन आयलें आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसली नासलें की इतली लेवलाचेर हे सगळीं हांगा घडोवन येतली म्हणून. पूण एक हे पळोवपाक एक खऱ्यांनी उमेद जाता आनी तेंच्या सगळ्याक शाबासकी दिता आनी अभिनंदन करता हनुमान वॉरियर्साचे सगळ्या फॅमिली सगळ्या भुरग्यांक जेंकां हांव आवडटना पळयलां हांगा जेंकां हांवें ह्या भुरग्यांक प्रमोट करतना पळयलां तेमी सगळ्यांनी जेन्ना बॅडमिंटन टुर्नामेंट करया म्हूण सांगलो तो ह्या लेवलाचो टुर्नामेंट जातलो अशें हांवें धरली ना. पूण ह्या लेवलाचो टुर्नामेंट करप आनी ह्या लेवलाचो टुर्नामेंट सगळें ऑर्गनायझेशन इतली बरे तरेन करप त्या बद्दल हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आनीक असो टुर्नामेंट हो म्हाका दिसता हांवें गोंयाक खुबशे टुर्नामेंटाक हांव एक स्पोर्ट्स बॅडमिंटन खेळपी हांव टुर्नामेंट पळयल्या त्या हातूंत म्हाका दिसता खऱ्यांनीच हो एक त्याच बरी टुर्नामेंटां 10 जर तर आमी हे करीत 10 भितर हो टुर्नामेंट येता. आनीक जशें ऑर्गनायज केला तशें म्हाका दिसता फुडल्या वर्साक ह्या वर्साक बरो जाला आनी तेज्याकी बरो आमी फुडल्या वर्साक सगळीं जाण मेळोन करतले. त्या भितर कांयच हें ना दुबाव ना घालून फक्त लेवल करून टुर्नामेंट केल्लो. आनीक दुसऱ्या वर्साक आमी परत एक फावटी जे भुरगे उमेदीन खेळपाक लागले त्या उमेदीक लागून आमी ह्या ग्राउंडाचेर हांगासर सिमेंट टर्फ केलो आनीक तेन्नाच्यान आमी हांगासर भुरगे खेळटात. मदीं कोवीड आयलें आनीक मदीं खेळप मातशें कमी जालें पूण वेळोवेळी हांगासर भुरगे खेळटाले. आनीक जालें कितें की एक्चुअली भुरगीं खेळप कमी आशिल्लें पूण अंदू एक अशें एक लाट आयली की सगळे भुरगे जे अशें आसात ते खेळपाक सुरवात जाली. आनीक जे आमचे लागसारचे जे भुरगे आशिल्ले जावं म्हण शेळवणा म्हण शेळ्ळे म्हण कुडचडे म्हण सगळे भुरगे हांगा खेळपाक येवपाक लागले. आनीक
संख्या जी आशिल्ली ती म्हाका जवळ जवळ 15 ते 20 भुरग्यांक खेळपाक येवपाक लागले. आतां 2 ते 3 म्हयने जाले भुरग्यांक खेळटात. व्हिडिओ असो येता की आमकां खेळपाक मेळना, ते भुरगे जे येतात इतले भुरगे जाता की 1 ते 2 मॅच आमकां खेळपाक मेळटात. पयलीं आमी खूब मॅच खेळटाले पूण आतां खेळपाक मेळना. एक बरी गजाल आसा, कारण जे यूथ जे स्पेशली आसात, आमी तर एक मातशे जाण्टे जाल्ले आसात, यूथ जे आतां खेळटात. आनी हांव अशें नोट करता की आतां जे यूथ जे आसात ते अशे चडशे आमी मोबायल नाल्यार खंय तरी बायक घेवन भोंवतले, नाल्यार खंय तरी अशें नाक ते जाग्यार दिसताले. पूण हांव रेग्युलर पळयता की हे जे भुरगे आसात हे रेग्युलरान खेळटात, आयताराक खूब खेळटात. एक दिसता की एक भुरगे खंय तरी बरे वळणाचेर पावतात आनी जी वायट जी कितें व्यसनां आसात त्या व्यसना कडल्यान मातशी पयस आसात. एक बरी गजाल जाली. आनीक ते म्हणपाक लागले की आमी हांगासर वचून टुर्नामेंट करया म्हणून. आमी म्हणलें टुर्नामेंट जर तुमी करतले जाल्यार एक सगळ्यांत बरो असो टुर्नामेंट करया की कुडचड्यार सगळ्यांनी म्हणपाक जाय की सगळो एक वेगळो असो टुर्नामेंट केलो. आनी